घेऊच्या तुझे दैविक वरदान. तुझ्या नावान सोम्या भक्तीन आमी जमल्या, भेटूच्या आमकां सांबलिदान. दयेन आमकां तूं फावो करया, घेऊच्या तुझे दैविक वरदान. सर्गी मारान आमकां तूं पोसताय, उंड्या वयनान तूं कास्तून दिताय. जिविताक आनंद दादूस करताय, तुझे दय आमकां एकवटायताय. तुझ्या नावान सोम्या भक्तीन आमी जमल्या, भेटूच्या आमकां सांबलिदान. दयेन आमकां तूं फावो करया, घेऊच्या तुझे दैविक वरदान. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, एक विशेष दीस आमकां आज क्रिस्तांवांक सोंताचो दीस. आयतारा बरीच मिसांत भाग घेवंक पवित्र सभा आमकां कायदो बांदता. तशेंच आमच्या भारताचो स्वातंत्र्योत्सव दीस आमच्या देशा खातीर मागोवंकी आमकां कायदो आसा. कायद्या खातीर न्ही, बगार निजन मोगान ह्या मिसाक आमी आयल्या. कायदो करचो जाल्यार सक्तांनी आसूं जाय आसलें, पूण आज असली एक परिस्थिती उपजल्या. आमी आनिकी कश्टार आसा, आनी ह्या कश्टांतल्यान कांयपणी बरेंपण सोमी हाडटा म्हणल्यार बरोवशान आसा. कश्टा मारिफात सोमयान बाचावी जोडली, साल्वासांव जोडलें. कश्टा मारिफातच ताणें आमकां सर्ग जोडलो, आनी तशें आसता मरयेकी सर्गावेचें भाग फावो जाल्लें जेजूच्या कश्टा मारिफात हें आमी जाणा. आमचो देश ह्या कश्टा मारिफात नितळ जावं दी, आनी मनशां मदलें दुस्मानकाय उणेपण तो काण उडोवन दी. नितळ काळजान हें बलिदान भेटोवच्या खातीर आमचेंय उणेपण वळखून घेवया आनी पातकाचें बोगसाणें मागया. सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर्पद्वेदार देवाक आनी तुमकां बोवा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सगळ सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें करून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगवान सदां सांगपार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बोवा भयणीनो, म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती म्हणून प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट
महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा, उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गींच्या राया, सर्पद्वेदार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता, तुझ्या दोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता. सुम्या जेजू ख्रिस्ता, बापाच्या एकल्या सुता, सोमिया देवा, देवाची शेळये, तू संसाराचे पाप काढताय, आमची काकृत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्र ज्ञा सांगाती, देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थुया. सर राष्ट्रांच्या धनी आमच्या मोगाळ बापा, ज्या दिसा तुवें अवकार मरयेक कुडियात्म्या सयत सर्गाचे महिमेक उबारून वेली, त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्रताय जोडूंक पावलो. ही एक तुज्या जाणवायची आनी मोगाची वडकुणा म्हणून आमी दिनवाशी काळजान वळखून घेता. आमचे सर्गीच्या मायेच्या आसऱ्याखाल भारत मातेची समेस्त भुरगीं सर वायटांतले सुटोन आत्म्याची स्वतंत्रताय जोडूंक आनी सर्गार सुखेस्त जिविताची भक्ती भोगूंक पावो. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. उगडापण पुस्तकांतले वाचप. तेदवा सर्गी देवाचें मंदिर उक्तें जालें आनी ताच्या सोल्याची पेट तांतून आसली दिश्टीक पडली. तेदवा अंतरळी एक वडकुणा दिश्टीक पडली. एक स्त्री सुर्यो नेसिल्ली, तिच्या पांयांतला संत्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकुट. तेदवा अंतरळी आनी एक कुणा दिश्टीक पडली. एक महास्वरूप उज्या बरी तांबडो, ताका 7 तकल्यो आनी 10 शिंगां. ताचे हर एक तकलेर एक मुकुट. आपल्या शिमटेन अंतरळा वयल्या नखेत्रांचो तिनांत एक वांटो ताणें मान झगडोवन भुमीचेर घाल्लो. उपरांत प्रस्तूत जावंक तयार जाल्ले स्त्रिये हुजीर तो उबो रावलो. तिचे भुरगें भुंयक पडल्या तक्षणच ताका ग्रासून म्हूण तो तयार जालो. स्त्रियेन एका चरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. होस तो लोंकडाच्या बेतकाटेन 6 राष्ट्रां वयर राजवटके चलोवंक नेमलेलो. पूण जल्मल्ल्या त्या भुरग्याक देवा आनी ताच्या सिंहासना हुजीर तक्षणच उखलून व्हेलो. ती स्त्री अरण्यांक फोळून देंवली. तेदवा सर्गार व्हड एक ताळो हांवें आयकलो. आतां जाल्यार तारण आयलें. देवाची पदवी आनी राजवटकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार स्थापीत जालो. देवाचे उतार हे. देवाचे वड उपकार.
ओफीच्या बंगारान नेटून तुझ्या उजव्याक बसून आसा राणी. ओफीच्या बंगारान नेटून तुझ्या उजव्याक बसून आसा राणी. तुझ्या श्री परिवारांत राजकुवनी आसात. ओफीच्या बंगारान नेटून तुझ्या उजव्याक बसून आसा तीस पाटाची राणी. ओफीच्या बंगारान नेटून तुझ्या उजव्याक बसून आसा राणी. आयक तुवें आनी हांव सांगता तें चिंतून पळय. तुजो काशा लोक आनी माय बापाचे घर तूं विसर. राय तुजे सुरपायेक बोलतलो तुजो पती तो ताची सेवा भक्तीन कर. ओफीच्या बंगारान नेटून तुझ्या उजव्याक बसून आसा राणी. आनंदाच्या संतोषाच्या संभ्रमान ती मुखार येतात आणि रायाच्या मंदिरान ती बितसतात. ओफीच्या बंगारान नेटून तुझ्या उजव्याक बसून आसा राणी. Alleluia, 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 Alleluia. Vagi tu angkar mori Marogla favosale तुझे तामसल malo Christam so mi Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेच पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो लुका परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुम्या. त्यावेळी दुतान मोरयेक नमान करतन थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतले एका शहराक धांवी गेली. थंय जाकारीच्या घरा भितर सन एलिझाबेथेक तिणें नमान केलो. एलिझाबेथेन मोरयेचो नमान आयकतच तिचे कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्रत्म्यान भरून व्हडल्या थाळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सुम्याच्या मातेन म्हज्या बेटेक येवचे भाग खंय तोन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानान पडतच म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण समजतली तुमी कितली भागी. तोळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोखातेन संतोशान उरता. कित्याक आपल्या किरकोळ चरण दासीचे ताणें दया दिश्ट घाली.
देखून ह्या फुडासर संतती म्हाका सदैव म्हूण पासारतल्यो, कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासून विचित्रां कामां केल्यान भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांचे दाखयता तो खाकूळ तो संततेतांव संतते पर्यंत. आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयलां, आपल्या काळजान ओडपोवन चिंतलेल्या गर्वांक ताणें दुस्पटयल्यान. पदवेदारांक उंसासनतांव ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळांक उंच उबारल्यात. बुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाठीं धाडल्यात. आमच्या पुर्वजाक दिल्ल्या बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताच्या संततेक सदांकाळ. मरी सोडून 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगता रावली, उपरांत आपल्या घरा पाठीं गेली. देवाचे उतर हे वांगडी तुका क्रिस्ता. आंसू साव सायबिनी कर आमची विनंती. क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, पाद्रे पियो विशयेन तुमकां कळीत आसूंक पुरो. पाद्रे पियो मोरयेचो व्हडलो भक्त. हर एक दीस सुखान आसतना सबार तेर्स तो म्हणटालो. ताच्या उजव्या हातांत कोंत सुखानांतलें. एक घडीत ताच्या जिवितांत घडटा. ऑगस्टाची 6 तारीख 1959 इसवेंत एक घडीत ताच्या जिवितांत घडटा. फातिमा सायबिनीची इमाज हेलिकॉप्टराचेर इटलीक येवन पावता आनी ह्या वेळार सर्व लोक त्या फातिमा मायेच्या इमाजीची भेट करूंक थंयसर येतात. आनी ह्या वेळार पाद्रे पियो इटलींतच आसता. ताकाय ह्या इमाजीची भेट करचो अवकाश मेळटा. त्या वेळार तो कॅन्सर पिडेंत वळवळून आसता. मोरये सरशी तो वेता, गळगळ्यान रडता, उमो दिता आनी सांगता, मोरी माये तूं इटलीक आयलें, तूं म्हाका भेट करूंक आयलें. म्हजी एक विनंती आसा. हांव कॅन्सर पिडेंत कश्टून आसा. म्हजी विनंती कर, म्हाका ह्या कॅन्सर पिडेंतले सुटका दी. अशें म्हणून गळगळ्यान रडून आपणाचें दूख उसारता. आनी ती इमाज भेट करन उपरांत फाटीं हेलिकॉप्टराचेर फाटीं व्हरता आसतना एक अचानक घडीत पाद्रे पियोच्या जिवितांत घडटा. एका रितीचो उजवाड ताच्या कुडींत आवरत जाता आनी सगळी कूड कठीण दुखींत भरता. उपरांत ताका सुशेग मेळटा. पळयत आसतना कितें म्हणचे ताची कॅन्सरीची पिडा तावन संपूर्ण सुटका ताका फावो जाता. आनी ह्या खातीर तो देवाक अर्गां दिता. मोरये मायेच्या ससाये मुखांत्र देवान केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर देवाक वर्णिता. आनी हे घडीत ताच्या बायोग्राफींत आमकां आयकोंक मेळटा. आनी ह्या मारिफात पाद्रे पियोचे भक्ती पळोवन मोरयेतय कळोवन येता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, मोरी माय आमच्यो विनोन्यो स्विकार करता. ते बापा लागीं व्हरता आनी आमकां आयकता. जुज लागीं व्हरता आनी आमकां आयकता. आमचें जिवीत देवाच्या मोगांत जियोवच्या खातीर मोरी माय हर एक दीस आमची विनोवणी करता. आनी त्या विनोवण्या मारिफात आमचें जिवीत बांदून हाडच्याक आदार दिता. आज आमी मोरयेचे कुडी आनी आत्म्या सुमेत सर्गावरण केल्लें घडीत आमी आयकता आनी तें फेस्त आमी संभ्रमता. आनी हे चिंताप पवित्र सभेंत आमकां आयकोंक मेळटा. वय क्रिस्त शका 330 तावन 390 इसवेंत ग्रेगोरी थियोलॉजियन म्हणलो जियेतालो. आनी ताणें आपल्या दस्तावेजांत अशें बरोवंक घालां. जुस्तीना म्हणली एक मार्तीर मरता आसतना ती सर्गाक दोळे लायता आनी मोरये मायेक उलोद मारता आनी म्हणटा, मोरी माये म्हज्या कुमकेक ये, मोरी माये म्हज्या आदाराक ये. आनी ह्या मारिफात मोरी माय सर्गार आसा म्हणलें खचीत करता. क्रिस्त शका 392 इसवेंत सायप्रस असो एफिफानेस जेरुसलेमाक यात्रेक पैन करता. आनी थंयसर तो पळयता मोरये माये विशयंत लोक कितें म्हणटा.
आनी कोणीय तिच्या मोरणा विशयंत उलयनात, कोणीय तिच्या पोंडा विशयंत उलयनात. बगार मोरी माय सर्गार गेल्या म्हणले चिंताप थंयसर व्यक्त करता. क्रिस्त शका 6 आमी पळयता थंयसर मोरयेचें फेस्त आमी संभ्रमता. तिका म्हणटात डॉर्मिशन ऑफ मेरी वॉज स्लीपिंग ऑफ मेरी. म्हणजे मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, मोरयेचें न्हिदल्लें फेस्त आनी ऑगस्टाच्या 15 तारखेर हें आचरूंक आरंभ करतात. तशें आमी प्रोटो एवेंजलियम ऑफ जेम्स, तशेंच गॉस्पल ऑफ थॉमस आनी गॉस्पल ऑफ आरिमाथियाचो जुजे हें पुरो आयकत आसतना मोरी कशी सर्गार गेल्ली म्हणल्यार आमकां कळीत करता. पूण 1950 पापा पियूस 12 अपोस्टॉलीक कॉन्स्टिट्युशनांत हे परी सांगता, मोरये मायक कुडियत्म्या समेत सर्गार घेतला. हें भावार्थाचें सत हांवें आनी तुवें पाळूंक आसा आनी त्या प्रमाणे हें भावार्थाचें सत आमी उगडापी रितीन परगटून आमी स्मरण करूंक आसा म्हणलें तो कळीत करता. आनी ह्या मारिफात मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, पवित्र सभेच्या चिंतपान बरयल्लें मोरी माय कुडियत्म्या समेत सर्गार गेल्या म्हणलें चिंताप थंयसर पयलें तावन आमकां पळोवंक मेळटा. आजुनी तें आमी पाळटा आनी मोरये मायेक आमी वाखणता. एकलो याजक भुरग्यांक सवाल विचारतलो, कितल्या जाणांक सर्गाक वचूंक जाय? आनी सर भुरग्यांनी जाप दिली, आमकां सर्गाक वचूंक जाय. तेन्ना पाद्रबान परत्यान विचारलें, कितल्या जाणांक सांत आनी सांतीन जावंक जाय? पूण कोणी हात वयर घालूंक ना. आनी ह्या वेळार पाद्रा म्हणालो, आळे भुरग्यानो, तुमकां सर्गाक वचूंक जाय, पूण सांत आनी सांतीन जावंक तुमकां नाका. सांतीपणाची वाट जिये नासतना आमकां सर्गाक वचूंक जायना. तुका आनी म्हाका सर्गाक वचूंक जाय जाल्यार सांतीपणाची वाट गरजेचें म्हणलें तो कळीत करता. तर मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, मोरयेची सांतीपणाची वाट कसली? मोरयेन सांतीपणाची वाट खंयची म्हूण परगटलेली? तिणें 2 संगत्यो आपणाच्या जिवितांत पाळ्ळ्यो. सिंपल संगत्यो, सिंपल फॉर्मुला. कितेंच तातूंत कश्ट नात, कितेंच तातूंत आमकां पळोवंक मेळना. बगार ह्या सिंपल फॉर्मुलान तिणें सर्गाची वाट खात्री केली. पयलें जावन आसा देवाचो मोग. तिणें हर एका घडी, हर एका क्षणाक, हर एका वेळार देवाचो मोग तिणें केलो. आपणाच्या जिवितांत देवाच्या मोगांत ती भरली. गब्रियल दूत मोरयेक येवन सांगता आसतना, तूं एका पुताक प्रस्तूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणटले. हें कशें घडचें कशें म्हूण ती सवाल विचारता तरी तें सगळें आपल्या काळजांत दवरून ती म्हणटा, तुज्या कुशे प्रमाणे म्हजें तें जावं. तिच्या जल्मांतावन मरणा पर्यंत हर एका घडये मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, तिचें जिवीत देवाच्या मोगान तिणें पाळ्ळें. हर एक तिची घडी देवाच्या मोगान ती जियेली. देवातावन ती पयस वचना. तिका तिरस्कारपण मेळ्ळें, निराकरणी मेळ्ळी, सर्वांनी तिका केणलें, नाना रितीच्या उतरांनी तिका दुखयलें. जाल्यार चड संगती तिच्या अंतस्करणांत तिणें जागोवन दवरल्यो. देवाक त्यो समर्पण दिलो, देवाक त्यो भेटयल्यो. आनी दुसरें जावन आसा हेरांचो मोग. तिणें हेरांचो मोग केलो मोगाच्या भावना आनी भयणीनो. एलिझाबेथेक तिची भेट आपूण कश्टार आसा म्हूण कळीत आसल्यारी तिची भयण थंयसर कश्टार आसा म्हूण कळीत आसतना ती धांवून येता आनी तिका तिची ससाय मागता. आनी ह्या मारिफात तिचे लागीं 3 म्हयने ती रावता. तशेंच काना शेरांच्या लग्नांत आमी पळयत आसतना वायन थंयसर उणो पडटा आसतना पुताच्या ससायकाल थंयसर अजाप करूंक जाता आनी थंयसर वायन असलो उणो पडलेलो तो भरती जाता. आनी ह्या मारिफात हेरांच्या मोगांत, हेरांच्या सुख दुखांत हांव आसा म्हणलें ती दाखयता. तितलेंच थंय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, त्या कुडसामळी आपणाच्या पुताक ह्या संवसाराक भेटयत आसतना मनशाच्या साल्वासावा खातीर आपणाच्या पुताक हांव दिता म्हणलें तें चिंताप तिच्या मतींत येता आसतना ती सगळीच तिच्या जिवितांत देवाच्या मोगांत भरता आनी हेरांच्या मोगांत भरता. आनी ह्या मारिफात 2 संगत्यो तिच्या जिवितांत ती पाळटा, देवाचो मोग आनी हेरांचो मोग. आनी ह्यो 2 संगती तिच्या जिविताच्यो विशिश्ट संगती जातात. आज तिच्या सांतीपणाक गरजेचें जालां आनी तिका कुडियत्म्या समेत सर्गा व्हरनाचें हें फेस्त संभ्रमत आसतना हें 2 संगत्यो आमच्या मतीन ती नियाळ्या, आमच्या काळजांत ती नियाळ्या, देवाचो मोग आनी हेरांचो मोग. आम्हा सर्वांक देव बरें करून दी.
मोरी आमची ससाय मागून दी आनी आमकां जाय आसचें सर फाव करून दी. आसूं सायबिनी आमा पासून कर विनाती. आमेन. आमचो बाबाट उसारिया सत म्हणटा देवाक. सर्वपवित्र बाबा, सर्गांनी पृथ्वीच्या रसाराक आणि जेजू ख्रिस्ताक जेच्या ऐकल्या जाताक आमच्या सुन्याक जो पवित्र नवरे कृपेसवलो आमकां मरेकान जमलो पंचतकाने कसले तकासा जोडलो तो मेल्यावानी तकाने केलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसरे सामेदांतलो जिवन जलो सर्गात सोडलो सर्वपवित्र देवाच्या उजव्याक बसला तेरांची मिलांची मुक्ती करून घेतलो सत्संतां पवित्रया कथोलिक पवित्रीक भक्तांचो एकतार पातकांचे भक्साने कुडीचे जिवनपण सत्संगाचे बिरी. आमेन. भाग्यवंत मरियेच्या सर्गावरणाच्या फेस्ता दिसा पुनर्जिवानपणांतय आमचो बाबार्थ घट करूंक आनी मरिये बरी जिणी जियोंक जाय आसची कृपा बापा लागीं आमी मागया. दयाळा बापा, आमच्या पाप साहेबाक सर बिस्पांक याजकांक आनी पवित्र सभेच्या हर एका सांद्याक तांच्या उतरां आनी जिणये मुखांत मरिये परी तुज्या पुता साक्ष दिवंक तूं फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाचो स्वातंत्र्याचो दीस आचरण करच्या संदर्भी देशाच्या मुखेल्यांक आनी परजेक माया मोगाचें शांतीचें न्यायनितीचें राज बांदून हाडूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांनी मरिये बरी जेजूक स्विकार करूंक सर संगतीनी देवाची खुशी करूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगजेंत आनी गांवांत सोडदोड सोंसणिकाय मायामोग होंदवून जियोंचे शेगूण मानून घेवंक आनी सर धर्माच्या लोकांनी एकामेकाचें स्वातंत्र्य मानून घेवंक आमकां बरें मन दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जाणांनी आनी भुरग्यांनी हांव मरियेची देख घेवन जेजूच्या आनी पवित्र सभेच्या मोगांत वाडोवंक तांकां बेसावांनी बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. त्या येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हाजर जालेल्या आमी समेस्तांनी पुनर्जिवानपणांतय आनी सर्गा सडणेंतय बाबार्थ दवरूंक आमकां कृपेन बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, तुज्या परजेची मागणी दयेन मानून घे. मरिये बरी आमचें जिवीत आमी मांडून हाडूंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता हांव. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. मोगाच्यानो आज जोमो करची खाणीक भारतांतल्या दुर्बळ्या फिरगजां खातीर म्हणून आमी दान दिवंक आसा. तुमी कितेंय दिवचें तें CCBI कॉन्फरन्स ऑफ द कॅथलीक बिशप्स ऑफ इंडिया हाच्या निधीक आमी दान दिता. कोमुनियो इंडिया म्हणल्या ह्या प्रोजेक्टाक दुर्बळ्या दिसांच्या आदाराक. आणि वाईट बापा तू स्वीकार कर. मासा रक्तान ख्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोये पुरे जीवन आमचे तुका भेटयता. जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. उंडो आनी वाईट बापा तू स्वीकार कर. मासा रक्तान ख्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोये पुरे जीवन आमचे तुका भेटयता. जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. तुजी उतरां आयकूंक उर्बेस आमकां कर.
तुझी खुशी पाळूंक कृपेन आमकां भर पेल्या सेवेची उदार आमकां कर मोरयेचे आदर्श घेवंक धैर्यान आमकां भर उंडो आनी वायट बापा तूं स्वीकार कर मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रुपांतर कर मोरये बरे जीवन आमचे तुका भेटयता जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी पराता जिणी देणी आमची तुका भेटयता सुखान तशी दुखान तुजेर पातयता मोरये परी क्रिस्ता प्रकाशीत करता सर्गीचे रास बांदूंक आमी वावुरता उंडो आनी वायट बापा तूं स्वीकार कर मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रुपांतर कर मोरये बरे जीवन आमचे तुका भेटयता जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी पराता उंडो आनी वायट बापा तूं स्वीकार कर मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रुपांतर कर मोरये बरे जीवन आमचे तुका भेटयता जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी पराता म्हज्या भाव भयणीनो तुमचें आनी म्हजें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसपेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे प्रितीच्या बापा तुवें भाग्यवंत अंकुर मरयेक सर्गाक उबारून वेल्याय देखून सगळे रस्ते बराबर वो वाकडणेचो यज्ञ आमी तुका भक्तीन समर्पिता तिचे विनवणेक कान दिवन ह्या यज्ञा वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्याचो उजो आमचेर देवय आनी तुका अत्रेगूंक आमचीं काळजां मोगान पेटय ह्या उज्यान आमकांच बदलून आमचे उदेशी सगळो संवसार पुनर्जीवनपणाचे महिमेक तयार कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक देव उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वर्षी आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो व्हड दीस हो संतोश असो ताच्या मायेच्या सर्गावरणाचो तो देव सैमात एकलोच पूत तुजो तुज्या संगता रचणार सर जिवासो तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उतरावरत्या अजापान मनशा सैमान पूत जावन आयलो भाग्यवंत हांव क्वार मोरयेसो देखून देवा मातेक तुवें कुसोंक सोडली नाय फोंडांत बागार आयच्या दिसा तिका उंचल्या सर्गार उबारून वेली मायमेन एक दीस संपूर्ण जाताली ते तुजे पवित्र सभेसो तिका केली अरंभ आनी परम रूपकार तुजे वाटसुरे परजेसो खेली तिका थीर बोर वसो खेली बुजवणेचो तारो देखून वर्णून उजत असल्या आनंदान मरयेचें स्तुती गीत आमचेंच करून सर्गींच्या सरदुतां भक्तां सांगाथी आनी सगळे तुजे रचने बराबर तुज्या मोगाचें आनी पदवेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता Puvit, puvit, puvit
तुका सर्वेस्वराचे नावे येता तुका बापा, कोरोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा, कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रत्मेचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा पर जातून जमयता साई. देखून बापा, कलतेपणी आमी हें मागणें करता, तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सो गुटू परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता, तुझे पुनर्जीवन पण आमी बगडता, तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी अद्रेता. बापा, आमचे सोडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या अनंतभरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता, आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिजेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रात्म्यान बर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक ओत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत अंकार मरियेच्या, तिचो पती भाग्यवंत जुजेच्या, तुज्या भाग्यवंत दरदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तिजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगेवंत बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळी आनी मुनियारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पुरजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुज्या पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रितीमोगान थीर कर.
तुझे उजीर तुवें एकठांय केले ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा संवसारांशी पडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे ते एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसारांत घतरलेल्या सुमेस्तांक माईपासान तुज्या राजान घे. ते आमी तुजी महिमा भोगून ससना दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशीं सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससनार. आमच्या सडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सदा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पदकां वगोस आनी आमकां ताळणेक बुडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बोरवोशान नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक स्वर्गीय पदवी आनी महिमा तुजी सदांच आसा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्नुता म्हणली तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपुणे लाभलेली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर आमचे म्हाका फवना, पूण तुज्या उतरांनूच म्हाका भलायकी मेळटली. Jésus, tu es calza, tu es, bidai karo tu es, तुझे समोर राहिल्या, तुका राखून रावल्या, लागी ये तू
लागी ये तू वेगी ये तू सावना सायवू स्वार काळो पयस दाम सो मोना काळो निवरा आमा जिवीत लाभसो उस्वाड फाकर जिवीत लाभय सर्गी निवासाक पावय उस्वाड फाकर जिवीत लाभय सर्गी निवासाक पावय जेसू तू ये काळसार तू ये बेडाल करूंक तू ये तुझे समोर आयल्या तू राखून रावल्या लागी ये तू वेगी ये लागी ये तू वेगी ये जेसू तू ये काळसार तू ये बेडाल करूंक तू ये तुझे समोर आयल्या तू राखून रावल्या लागी ये तू वेगी ये लागी ये तू वेगी ये प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या बापा मायमेक पावलेल्या ओंकार मायेच्या महिमेवंत पुताची कूड आणि रगत संतोष बरीत काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणे आम्ही तुका विश्वासान करताव आपल्या देशाचे उदरगती पासो तू भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नाचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद पडून आमच्या देशान नीत शांती आणि मोग नंदू आणि आम्ही समेस्त ओंकार मरयेच्या पावलांनी चलून तिच्या सांगता सरगार सुखेस्त जिविताचे बर्तेक आणि पुनर्जीवनपणाचे महिमेक पावो तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन कथेद्रलाक 122 पॅरिशस फिरगजो आसात ह्या देशचे ते विगार जावन आसात आनी हांगासर आज त्या विगाराचे हे मिसाचे पवित्र बलिदान तांणी आज भेटयलें तांकां तुमच्या सर्वांच्या नांवी हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सांगत आस आमच्या मोगाचो संकेत जावन तांकां हे फुलां आज हे मिसाचे पवित्र बलिदान भेटयल्लें आशिका रोमिना मोंतेरो हाज्या तिसऱ्या जल्मा
आणि ते प्रितीने सुदाशिल्ल्या सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आतां मी सगळ्यांच एकेचे संकार आमच्या राष्ट्राच्या बावट्याक नमन करून एकेच्या मुखार जोर जावन उलो दिता. सोशल डिस्टन्स सांबाळा रोज संचालनाचे संदेश एक कार्य सोडून वतले. आज दिसा वेळार एकठांय जाल्ले काणीक येदोळ सुगोळी प्रमाण सांगल्यानी कम्युनियन इंडिया संडे बाबतीन तेच ठिकाण दितले. आज वर्ष दान दिला प्रमाण सांगत वाडो तांचोय आमी तुमच्या सर्वांच्या उपकार पावता निमाणे आशीर्वाद वगैरे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमच्या मतींचो आनी काळजांचो धनी जेजू क्रिस्त आमची पावलां शांतीच्या वाटेर सांबाळूं. तो आमच्या देशाच्या सर लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशीं एकामेकाच्या मोगांत एकठांव. पवित्र आत्मेचे कृपेन सगळे आमचे प्रयत्न आनी अत्रेक आपले कुशे प्रमाणे तो सुफळ करूं. आनी सर पोदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवे सदां आसो. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वडुकाय. Ofi bangarannesu kurpeshelyannesu soptasar somsraची राणी. सर्गासी वासणातां देखता ती मोगान दिसता सरपोड्या तिचे चरणी. बोडव्या संगी मेळून करया तिका नामा कुर्पेवंती माये प्रणाम करया मोगान. मधुर ताळ्यान आमी गावया तिचे भजन सूर्या चंद्रा सोवे करया मी वंदन. बोडव्या संगी मेळून करया तिका नमन कुर्पेवंती माये प्रणाम करया मोगान. मधुर ताळ्यान आमी गावया तिचे भजन सूर्या चंद्रा सोवे करया मी वंदन. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मोरे आशीर्वाद दी आमकां. प्रसार साहेबिनी आम्हा पसतनातले कर भगवंत कसाचे कडवे नुवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.